सर्वांक म्हजे मोगाचे प्रणाम. हांवें विंचली कविता जावन आसा गल्फागरांची जिणी. कवी मानेस्त सुरेश सल्टाना सकलेशपूर. वर्सां जालीं सात धरून गल्फाची वाट. आसां कोरकोन दीस रात नाचतां कुटुंबाचो सांगात. आसां कोरकोन दीस रात नाचतां कुटुंबाचो सांगात. एक सुराय भोगता घरच्यांक चिंतना. वळटात दुकां कुटुंबाक नियाळटना. काळीज कोडोन लाचार जाता भुरग्यां बाळा लागीं खेळचें चुकतना. काळीज कोडोन लाचार जाता भुरग्यां बाळा लागीं खेळचें चुकतना. जिवीत नाका म्हूण भोगता कठीण वता कूड करपतना. नाका म्हळ्यारी कुटुंबाची कंत दोसता कठीण हिवेक कूड कामतना. नाका म्हळ्यारी कुटुंबाची कंत दोसता कठीण हिवेक कूड कामतना. पोटांत किडयो बोबो घालतात घरचे रुचीक रांदप चिंतना. पोल्यांनी दुकां देंवतात सुलेमनी आनी खाबूस खाताना. पोल्यांनी दुकां देंवतात सुलेमनी आनी खाबूस खाताना. हडयले आमकां फुडाराच्या स्वप्नान. करपयली आशा उज्या सारक्या वतान. कितेंच हातांत उरना हांगाच्या खर्चान. केस सगळे जडल्यात गल्फाच्या उदकान. कितेंच हातांत उरना हांगाच्या खर्चान. केस सगळे जडल्यात गल्फाच्या उदकान. ना आमकां फेस्त परब गम्मतां. पिडे शिडेंत ना कोणी कोणाक इसारता. चिंता चिंता घरचो उडास चिंता. गांवाक गेल्यारी परत गल्फा पयता. चिंता चिंता घरचो उडास चिंता. गांवाक गेल्यारी परत गल्फा पयता. थोड्यांक गल्फ स्वर्ग आसले बरी. स्वर्गार बांदलेल्या पाळण्यान धलिल्ले बरी. आनी थोड्यांक स्वर्ग येमकोंड आसलेले बरी. एकसुरपणाच्या उज्यांत लासलेले बरी. थोड्यांक गल्फ येमकोंड आसलेले बरी. एकसुरपणाच्या उज्यांत लासलेले बरी. देव बरें करूं.